वर वयर जालें हांवें ताका सोप हाडून दिलें. सगळोच वेळ तूं मोबायल घेवन खेळताय. दी दी तो मोबायल म्हजे लागीं आनी तो सोप तुवें कवर केलो म्हणटा हांव तुका तो हाडून दितलो. आनी म्हाका पयलें तुजो मोबायल व्हेलो आनी कित्याक? हांव मोबायलाचेर गेम खेळटालें म्हणून. अशें हांव जाणाच आसली कसले ना कसले नीप घेवन तो तुका रडयतलो म्हूण. ताका नाका म्हजी धूव खुशाल आसलेली. नविता, काडयाचो दोंगर बेश्टोच कित्याक करताय? हांव विचारता न्हय ताका. घे म्हजे दुवे, हांव तुका म्हजो मोबायल दिता. घे, तुका हांवें लॉक काडून दिला. जाय त्यो गेमी खेळ. घे बाय, म्हजोय मोबायल घे आनी जाय तितल्यो गेमी खेळ. थँक्यू मामा, थँक्यू पापा. रेडी? तुयच रावतली म्हूण तुका दिसतें कितें? म्हजे दुयेचेर तूं तापयतलो म्हूण? ना बाय, हांवें ताका कांयच म्हणोंक ना. कांयच म्हणोंक ना? जाल्यार ते रडटाले कित्याक? आयजूच न्हय, केन्नाय बायेक ताचीशी दवरल्यार तो ताका रडयल्या शिवाय रावना. तशें न्हय बाय, हांव कितें सांगता तें आयक न्हय. हांवें ताका सोप दिलोलो, तो थंड जावन गेलो. तरी आसतना ते मोबायल घेवन खेळत आसा. मोबायल मोबायल मोबायल. डॅडी, तूं म्हजे दुवेचेर कित्याक बेश्टोच फाटीक लागला बी म्हाका कांय सजमना. आमच्या भुरगेपणार तुजे लागीं आमकां मोबायल घेवन दिवंक जावंक ना. आमी आमच्या भुरग्याक मोबायल घेवन दिता म्हूण तुजे दोळे फुटले कितें? बाबा, शीक म्हणटा, सूप खा म्हणटा, आमोरी रोजार कोर म्हणटा, तेस कोर म्हणटा, जाल्यार भुरग्यांनी खेळप केन्ना? बाबा, भुरगीं ल्हानूच आसतना आमी तांकां शिकोवंक जाय. तेर्स करूंक, रोजार करूंक आनी मागणें करूंक. जाणाय तूं, पावस येवच्या आदीं भायर आसलेल्यो वस्तू भितर काडूंक जाय, नातर त्यो पावसान भिजतात. आनी उपरांत जाय ती जाणां त्यो भिजल्यो म्हणून त्या पावसाक शिंकतात. म्हणटात न्हय, राजू लासतून वेता खरो पूण ताचो वळ वचना. तूं जाणटो जाला खरो पूण तुज्या तोंडाची सुबेरबाय वचना. बाय, जें कितें बरें तेंच हांवें तुका सांगलां. तें घडयाळ आमकां ह्या संवसाराचो वेळ दाखयता पूण रस्तो दाखयना. मनशान दोळे धांपले म्हूण मनशाचेर वायट येवचें रावना. आनी मनशाचेर वायट आयल्या शिवाय ताचे दोळे केन्नाच उठ्ठे जायना. कितें बरें आनी कितें वायट तें आमकां बेस बरें समजता. आमी कितें आतां भुरगीं नात, आमी व्हड जाल्यात. सांगा रे बाबा, आतां तुमी खूब व्हड जाल्यात आनी भुरग्यांनी व्हड जावंकूच जाय. पूण तितली व्हड न्हय जो माय बाय तांकां हाताक धरून चलोंक शिकयता. जो माय बाय आपल्या पोटात विणयो घालून तांच्या पोटाची भूक मागता तितल्या व्हड न्हय. जो माय बाय एका रुखा पोरी वताक रावन तांकां सावळी दिता तितल्या व्हड न्हय. आयलेल्या दिसाक तुज्या डॅडीचें आयकून हे घराची म्हाका वीट आयल्या. देखून जो हांव तुका सांगता, तुज्या डॅडीक घे आनी ह्या घरांत राव. हांव येता म्हजे धुवेक घेवन म्हज्या मायच्या घरा. आयकलें न्ही तुवें म्हजी गोरकान कितें म्हणटा ती? तुका लागून ह्या घराचो सुसेग पासून पिड्यार जाता. तर हांव तुका सांगता, म्हाका दिसता तुवेंनूच त्या घरांतलो भायर सोडून गेल्यार अदीक बरें. तूं वचना तर हांव ह्या घरांतलो भायर सोडून येतलो. तूं ह्या घरांत एकलोच राव. हांव चल्लो म्हज्या घरकांनी सांग. नाका रे बाबा, तशें करिनाकात. तुमी हें घर सोडून वचो नाकात.
जरी तर हांव तुमकां त्रास करता जाल्यार हांवूच हें घर सोडूंक येता पूण तेंच्यात ना येता तेन्ना मनशान ताका मानून घेवचेंच पडटा बाय फुगडो आसतर जें तूं रोयता तेंच फळ तुका मेवता त्यो काडयो तूं आमकां सांगू नाका तुजेर आयलां तेच पळय बाय घे घे तुजो मोबायल घे हांवें तो भितर दवरलेलो पूण हांव तुका आयज हांवें घर सोडून वेता पूण हांव तुका एकूच सांगता चड वेळ त्या मोबायलार खेळो नाका तुज्या जिवाचो बरे भाशेन सांबाळ कर डॅडी ताचो सांबाळ करूंक ताचो मामी आनी डॅडी आसा हें तुवें सांगची आमकां गरज ना वय रे बाबा हांव येता हें घर सोडून पूण वेच्या आदीं हांव तुजे लागीं एकूच मागता केन्नाय हांव मेलो जाल्यार म्हज्या मोड्या मातया घरान हाडी नाका आनी तुमी म्हज्या मोड्यार माती पासून घाली नाका चल बाय हांव घेवन रोखडेंच येता बाय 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 तुका कितें जाता बाय बाय मूड जो जो बेगीन भायर ये नविता कितें जालें पळय आमचें तुवें कितें जालें बाय उलयता पळय ताका आमी डॉक्टराशी व्हरया चल चल गळाव करी नाका आमी ताका दोतोराशी व्हरुया डॉक्टर आमच्या बायक कितें जालां कितें जालां डॉक्टर आमच्या बायक कितें जालां डॉक्टर तूं उगीच कित्याक आसाय जो तुमचो भला एकूच दुयेंस आनी कसलें डॉक्टर कसली डॉक्टर तुमकां सांगपाक म्हाका बरें दिसना तुमचे बायेक ब्रेन कॅन्सर जाला ना ना डॉक्टर ना डॉक्टर अशें जावन वचो होय तुमचे बायेक कॅन्सर जाला आनी ताच्या आनी लास्ट स्टेज आनी ताका कोणाच्यानूच बरें करूंक जावना फकत देवाच्यान जाता उण्णी आसा देवाक जाय जाल्यार सफाडपार पडलेले बियाक पासून रूप येता न्हय बरें दोतोर हांव येता डॉक्टर जो कितेंय जावं म्हाका म्हशी तूच जाय कितल्या वर्सांनी आमकां एकूच भुरगें जालेलें ताकाय येदें व्हडलें दुयेंस हें तुवें कितें आमकां फावो केलें दुनिया कितें नविता हें दुयेंस आमकां देवान फावो करूंक ना पूण हें दुयेंस आमी मागोवन घेतलां आमी म्हाका म्हज्या डॅडीच्या उतरांचो उगडास येता तो सदांच म्हणटालो तुमचे धुवेक चड वेळ मोबायल दिनाकात म्हणून पूण आमी ताचें खंय आयकलां खरेंच ज्यो आमी डॅडीचें आयकल्लें जाल्यार आयज आमचे धुवेक अशें गळोंक पावचें नासली डॅडी तूं खंय आसाय खरेंच आमी चुकल्या डॅडी आमी चुकल्या हांवें चूक केल्या ती तुमी करिना जावं तुमकां सांगता तुमचो माय पाय सांगता तें तुमी कानार धरूंक तुमच्या जाणट्या आवय बापायक घरांतली भायर घालिना जावंक आयज जायती आवय बापूय सोंपेपणी आपल्या भुरग्याच्या हातान मोबायल घालतात जेवचे खातीर मोबायल रडत जाल्यार मोबायल चड वेळ मोबायल दिवन तुम्ही पिसडून उडय नाकात तुमची मोगाची फुलां